हो नरकासूर जो म्हणटा पळय हो आसा तो जावन आसा राक्षस. तेणें खूब देवांक खूब त्रास केल्ले आसा. मागीर सगळ्या देवांनी एक विचार ठरयलो की हेका नश्ट करचो, मारचो म्हणून. मागीर कृष्णान ताका आव्हान दिलें, चॅलेंज दिली, तुका कितें आपूण दाखयता. लास्टाक कृष्णान ताका मारलो आनी ह्या वायट विचाराचेर आयज वायट हेजेर बरी हें जाली गजाल, विजय जाले आमचे. ते विजयाचेर आयज सगळे पूर्ण गोंयान एक सगल्या गोंयान नरकासूर एक साजरो करता आनी खूब उमेदीन करता. तुमी आयज पळयता आसतले, एक आमच्या फाटल्यान नरकासूर आसा, हो जिंगारो बॉयसाचो. अशेंच गोंयान खूब तरेचे नरकासूर आहा. तेन्ना सगळे गोंयान जावं भुरगीं, बायलां, दादले, जाणटे खूब वर्सां तेंच्यांनी नरकासूर करून येयल्ले आसा. म्हाका जाली तर 34 वर्सां. म्हाज्याक पयलीं खूब वर्सां पिढी 50 वर्सां जाली तरी नरकासूर करून येयल्ले आसा. आयज तुमी पळयता हो झिंगारो नरकासूर. अशेंच हांव कितें म्हणटा, कितें सगळ्यां कडेन मागता की एक हो दीस आहा पळय, जावं आमचे पुलीस, जावं जे आमचे कोण व्हडले व्हडले कितें, हांव तेंचे कडेन एकूच मागता, कितें आयच्या दिसा तेंच्यांनी आमकां मातशें कॉर्पोरेट करचें. कोण कोणाक त्रास करना. आमी आमचे जावन ट्राफीक सुद्दां सोडटा. फक्त हांव मागता आमच्या पुलिसां कडेन सुद्दां, कित्याक आयज आयचो एक दीस आहा भुरग्यांचो उमेदीचो, कित्याक एक एक म्हयनो ते नरकासूर करता, राती न्हिदान आसतना नरकासूर करता एकूच दिसाक. म्हणून हांव तुमचे कडेन सगळ्या हेंचे कडेन मागता, कितें कोणाक कोणाक त्रास करचो न्हू आनी खंयसर सगळी झगडी करची न्हू. बरें हितून साजरो करचो आनी बरी दिवाळी करची आनी सगळ्यांची दिवाळी बरी जावची.